गोंयांत दोतोर आनी सरकार अर्थात भलायकी मंत्री हांच्या मदीं पेटिल्लो वाद शांत जावपाची चिन्नां दिसनाशिल्लीं। दोनूय वटेंतल्यान क्रिया प्रतिक्रिया व्यक्त जाल्या उपरांत शेवटाक हाचें खापर मिडियाचेर फोडलें गेलें अशें म्हणल्यार चुकीचें थारचें ना। वास्तवीक हें प्रकरण एका वरिश्ठ पत्रकारान केल्ल्या रिकॉर्डिंगा उपरांत सुरू जाल्लें हें सत्य उघड आसा। बिचोले कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान मिडिया पर्सनाक एंट्री ना अशी नोटीस लायल्या उपरांत हो वाद सगळीकडेन उकळूंक लागलो। गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्ट हाच्या पदाधिकाऱ्यांनी आपली बाजू मांडली, मात ते नेमकी कोणाची बाजू घेताले हें समजनाशिल्लें। तांच्या म्हणण्याप्रमाण मंत्री आनी दोतोर हांच्या मदलो वाद एका पत्रकारान रिकॉर्ड करूं ना आनी ताचो पत्रकारांकडेन कांय संबंध ना अशें स्पश्टीकरण तांणी दिलें। इतलेंच न्ही तर मुखेलमंत्री आनी हेर मंत्री स्वता वांगडा आपली कॅमेरा टीम घेवन भोंवतात हाचेरूय तांणी भर दिलो। एका काळचे मोठे पत्रकार आज अशा राजकारण्यांकडेन नोकरी करतात हाची तांकां कल्पना आसा। देखून ह्या पदाधिकाऱ्यांक नेमकें कितें म्हणपा जाय आशिल्लें हें एक गूढ जावन उरलां। अजापाची गजाल म्हळ्यार आंदोलक दोतोरांनी जीएमसी वाठारांत व्हिडिओग्राफी आनी फोटोग्राफी बंद करपाची मागणी केल्ली हांचेर तांणी उलोवप टाळ्ळें। रिकॉर्डिंग करपा पासून कोणाक आडोवपाचें ही मागणी पत्रकारांक खातीर काय सर्वसामान्य लोकांक खातीर असो थेट प्रश्न आंदोलक दोतोरांक विचारप अपेक्षीत आशिल्लें। बिचोले हेल्थ सेंटरान पत्रकारांक प्रवेश बंदी केल्ली ताचेरूय तांणी कांय ठोस प्रतिक्रिया दिली ना। पत्रकार संघटने खातीर हे म्हत्वाचे मुद्दे आशिल्ले आनी हाचेर गूज हाच्या पदाधिकाऱ्यांनी आपले मत स्पश्ट करप गरजेचें आशिल्लें। कांय पत्रकारांनी हे प्रेस फ्रीडमाची गळचेपी आशिल्ल्याचें मत उक्तायलें। हॉस्पिटलांतले गैरप्रकार लोकांक समोर येवचे न्ही अशी संबंधितांची भूमिका आशिल्ली काय हाचो खुलासा जावप गरजेचें आशिल्लें। हायकोर्टान सरकारी ठिकाणां कार्यालय आनी पुलीस स्टेशन अशा वाठारांचेर व्हिडिओग्राफी करपाक मनाई करपाक मेळना असो निर्णय दिल्लो। मात राज्यांतले दोतोर किंवा सरकारी अधिकारी असो निर्णय घेवंक शकतात काय असो प्रश्न निर्माण जाता। आपल्या हक्का खातीर जशे दोतोर एकठांय जाल्ले तशे पत्रकार केन्ना एकठांय जातले काय होच लाखा मोलाचो प्रश्न आसा।